Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Director of higher एज्युकेशनाचें circular पळयात. कॉलेजी आनी गोंय विद्यापिठाच्या ऑफिस स्टाफान सोमार 7 जुनाक सावन कामाक येवपाचें. कॉलेजींच्या टिचींग स्टाफान 8 जुनाक सावन महाविद्यालयांत येवन फूल टायम कामाक लागपाचें. गोंय विद्यापिठाचे टिचींग स्टाफान 7 जुना सावन हजेरी लावपाची. शिकोवप डिजिटल माध्यमांतल्यानूच. भुरग्यांक कॉलेजी विद्यापिठांत सध्या एंट्री ना. कोविडाचे ड्युटेक आशिल्ल्या स्टाफान रिलीव जायसर कोविडाचे ड्युटेकूच रावपाचें. आतां डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाचें सर्कुलर पळयात. सरकारी आनी अनुदानीत शिक्षणीक संस्थांचे टिचींग आनी नॉन टिचींग स्टाफान सोमारा 7 जुना सावन फूल टायम कामाक लागपाचें. कर्फ्यूचेर विचारल्यार आयतारा कितें तें सांगता म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. लोकांक शिस्त लागल्या काय ना हें खंय म्हत्वाचें. तो आता जर कोविड केसेस कमी झाले आहेत, डेथ रेट कमी झाला आहे, केसेस कमी होत आहेत, तर कर्फ्यू नंतर एक्सटेंड होण्याची शक्यता आहे की? तर 6 तारखे दीस ताजो रिव्यू घेवन म्हणजे कितलो पर्यंत फुडें व्हरप किंवा कशा पद्दतीत तो रिवायव करप हाजेर विचार चालू केला. आता तुम्ही समाधानी आहात का, म्हणजे लावल्यानंतर कमी झालं म्हणून? हांव समाधानी आसा म्हणण्या पेक्षा आमकां आमचो मॉर्टेलिटी रेट कितलो कमी आयलो, पॉझिटिविटी रेट कितलो कमी आयलो होय म्हत्वाचो, बट ताज्याय पेक्षा लोकांक शिस्त कितली लागली हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. पीपल आर सुद्धा जाल्यार ताका सेम रिस्ट्रिक्शन उरतलें काय मातशें? चल्ला विचार, सांगता मागीर. Bureau report, Prudent.